शुक्रारा सांज वेळार दिवचल भटवाडी नानोडा हांगा वीज ट्रान्सफॉर्मर केंद्राच्या बुन्यादी फातर घालपाच्या सुवाळ्या वेळार सुवातेर हजर आशिल्ल्या लोकांचेर गांजीर मुसांनी हल्लो केलो। हे घडणुकेन सुमार 10 जाण जखमी जाल्यात। थळावो आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये, जिल्लो पंचायत वांगडी आनी हेर 40 वयर थळावे हजर आशिल्ले। आज आमचे एक नाल फोडपाचो म्हणजे उद्घाटन करपाचें आसलेलें, जे की ट्रान्सफॉर्मर एक आमचो भटवाडी खूब तेंपान जावंक नासलेलो, म्हणजे एक गरज आसली म्हणून तेचेंच इनॉग्रेशन करपाचें, नाल फोडपाचो आसलेलो। म्हणटकूच अशें खूब आमचे मान्यवर अशे येयलेले नाल फोडपाक आनी नाल फोडटा थंय जाले, नाल फोडले, उजवाती लायले, इतल्यान खंयच्यान मूस येयले, गांजील मूस, ते सगळ्यांक भरले। तेतून करून एक 2 जाण अशे आहा तांकां चड भरले, बाकीच्या एक 4-5 अशे, म्हणजे चडशे अशें करून एक 15 जाणांक मूस भरले, ते गांजील मूस। सिरियस कोण ना? सिरियस असो कोण ना, पूण एकट्याक आमी आसा एक पेशंट आमी ताका रेंटरा कडेन थंय हे केला, म्हणजे थंय तेंच्यांनी तेच्या फॅमिलीन व्हरता म्हटलं म्हणून, कित्याक तेचें प्रेशर तेचो डावन जाल्लो, कितें तरी काय वाडलो डावन जाल्लो, पण आतां तो बरो आसा म्हणून आमकां कळ्ळां। अशें तुका कितले चावले? म्हाका चावले 4-5 तरी चावले दिसता। फक्त तोंडाक? हय, तोंडाक, कानाक अशें। आज फाउंडेशन स्टोन आसलो ट्रान्सफॉर्मराचो भटवाडी नानोडा, थंय उद्घाटन बी केलें, आमदाराचें उद्घाटन बी जालें। 1 करोडाचो तो एस्टिमेट आहा तेजो, आनी खूब प्रॉब्लेम आसले गांवच्या लोकांक, हो ट्रान्सफॉर्मर घालून खूब फायदो जालो। पूण अचानक नाल फोडल्या उपरांत बी अचानक मूस येयले, हातून मूस आसले व्हडले गांजील टायप, आनी सगळ्यांक चावले, आमकां सगळ्यांक। मागीर पळापळ जाली, धांवपळ जाली। साधारण कितके लोक आसले थंय? साधारण 50-60 लोक आसले। मेजर कोणाक कितें जाला? मागीर 4-5 जाण आमीच आसले, अशें जालें। दोतोराकूय चावले, संजयाक चावले, अशें सगळ्यांक चावले। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार। गोयचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें पणजी बेती मार्गाचेर कुशावती आनी साळावली ह्या 2 नव्या हाय स्पीड फेरीबोटींचें उक्तावण केलें। आतां राज्यांतल्या सगळ्यान व्यस्त न्हंय क्रॉसिंगाचेर येरादारीची कोंडी उणी जातली अशी आस्त आसा। ह्या फेरीबोटीन 150 प्रवासी आनी 9 गाडयो व्हरपाची तांक आसा। माझ्या वाढदिवसाच्या निमित्तान माझ्या रिव्हर अँड नॅव्हिगेशन डिपार्टमेंट ते मंत्री सुभाष फळदेसाई यांनी 2 नवीन रोरो फेरी आज इनॉग्रेट केला, हांव ताका कॉंग्रॅच्युलेट करता। ज्यो एडिशनल 2 रोरो फेरी आयल्यो लोकांक ज्यो रिव्हरांतल्यान ट्रान्सपोर्टेशना खातीर मोठ्या प्रमाणात येता, आनी अगेन लोकांची बरी फॅसिलिटी जावची म्हणून ह्या फेरीचें इनॉग्रेशन जाता। देव बरें। गोवा 365 खातीर जाहीद हसन, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।
मोरजे पोकेवाड्यार वसेश्वर देवळान कलश बसोवपाचो सुवाळो जालो. थळाव्यांक एक म्हत्वाची धर्मीक संद थारली. पारंपारीक चालीरीती आणि प्रार्थना भक्तिभावान आणि उमेदीन केल्ल्यान ही विधी पळोवपाक भाविक व्हड संख्येन जमले. या सुवाळ्याक लागून या वाठारांतल्या देवळाच्या उत्सवाचे आध्यात्मिक महत्व वाढले. हे देऊळ पोकेवाड्यार आहा. हे सिद्धपुरुष देवाचें नांव. म्हणजे खूप पयलींचें देवूळ. हे आमचे थडप आसलें देवाचें. तेन्ना हे खडपड खूप झाडां बिडां आसले. तेन्ना म्हाका अशें सांगलें निवळ करून हाडलें सपनान येवन. पयलीं 3 म्हयन्यांनी करूंक ना. परत म्हाका सांगलें आपलें काम करना. तेन्ना ते परत केलें आनी पुजा बीन चालूच दवरली. आनी मनान म्हाजें अशेंच जालें की देवूळ करपाचें. तेन्ना ही नेट धरून हांवें केलो. जवळ जवळ 24 वर्सां जालें ह्या एका देवाली. 24 वर्सान हांवें आतां हें उबें जालें. म्हाका पयलीं मदीं प्रसाद घेतलो देवा कडच्यान देवूळ बांदपाक. पूण जावं नासलें. देवान दिवन गेलो. पूण आतां म्हाका 24 वर्सान दिलें देवान. केलें देवाची ती आमी काम केलें म्हणून तेजें ते शुद्ध करून केलें. परत हवन केलें. परत कलश स्वीकार केलें. सकाळीं चालूच आहा. आनी सांजे पर्यंत चालू आहा. किर्तन आसा, प्रवचन आसा. ओबीस आमचे बाबा येयले सुब्रमण्य स्वामी. चालू आहा. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. कोलवा हांगा संस्कृती, जेवण आणि परंपरा एकाच पाख्यातळा एकठांय हाडपी वायब्रंट स्पिरीट ऑफ गोवा फेस्टिवलाचे उक्तावण जाले. गोंयचे गिरेस्त दायज आणि उत्सवी भावना दाखोवपी सुवाळ्याची सुरवात जाल्या. पळयात. Good evening, everyone. Firstly, we would like to thank all of you audience for being here this evening. Like to thank Sri Rohan Kaunte, the Honorable Tourism Minister, who has been kind enough for allowing us and giving us Spirit of Goa in Kolwa for the last consecutive 4 years. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकर.